You are watching Goa TV 24. Hotel Sai Mauli, a place to ensure clean and pure food. Our branch, Nashanola and Harvalam. Mr. Alice Gomez, we welcome you in our Goa TV 24. The real thing is what today, many questions which were encountered in Goa have not raised in the assembly. Many people say that it is all setting between ruling party and the opposition. What do you feel? See, if people say it is a setting, it's people's sentiment. So that means whatever is transpiring, जे कितें घडटा पळय assembly, doesn't give confidence to the people, and that is why people may be saying like that there is a setting. First and foremost, I have to admit that हांव ह्या दिसांनी गोंयांत नाशिल्लो बरेच दीस जाले. So with whatever little I have followed, म्हाका एक सांगपाचें आसा, settings is a old age phenomenon, age old phenomenon. सेटिंग्स जाताली आनी जाता आनी आतां हें, पण ज्या प्रमाणान आतां लोक जर म्हणटा अशी सेटिंगां जाता की लोकांचे मुद्दे उपस्थित जायना आनी योग्य प्रमाणे ते आन्सरूय जायना आनी चलता, देन देर इज समथींग सिरियस टू बी टेकन इन टू अकाउंट. आतां उदाहरण, आय एम फिलींग रियली अशेम्ड की एसेंब्ली हें जाता, कितें म्हणटा ती एडजॉर्न जाता, स्थगीत जाता आनी फुडें वयता, म्हणजे आख्खे क्वेश्चन आवरच ब्लॉक जाता. आनी कित्याक जालें, सादे इश्यू म्हणजे एक उदाहरण, सनबर्न फेस्टिवल. अरे सनबर्न फेस्टिवल आज जुलयान, तुमी फाटली इतिहास जर फाटलो काडीत सनबर्नाचो, सनबर्न म्हणटा तें सामकें नोव्हेंबरान वयर सरतालें, तकली वयर काडटाले आनी कोणी कितें ऑपोजिशन हाडल्यार तें जावन गेलें. तें मोटें सेटींग. सनबर्न घेवन एसेंब्लीचो टायम वगडावप हें म्हाका जाल्यार योग्य दिसना. मागीर तितले भितर आनी कोण तरी प्रश्न निर्माण करता की मिनी सनबर्न अशें दवरलें, मिनी सनबर्न स्टार्ट करपाचें, तितूंतल्यान परत टायम. सो लोकांक मुर्खान काडल्या अशें दिसता, पण लोक तशे मूर्ख ना, म्हणून प्रोबब्ली हो सेंटिमेंट लोकां मदीं वाडला की हें सेटिंगाचें अधिवेशन की काय. तें आसूं. आतां एक सांगता, सनबर्ना सारको इश्यू हो सरकाराच्या ह्या एसेंब्लीचे पातळीचेर जो गाजता, म्हाका जर विचारशी, एक साद्या पंचायतीक, सादें अशें म्हणिना हांव, दॅट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी, त्या बॉडीक अधिकार आसा की म्हाज्या परिसरान, म्हाज्या वाठारान सनबर्न नाका, जालो सोंपलो प्रश्न. कोणूच तांकां हें करूंक शकना की सक्ती करूंक शकना की तुमी करूंकूच जाय म्हणून, ना. सेकंडली, सरकाराची संपत्ती जंय ते आतां प्रपोज करपाक, दॅट इज अ लँड बिलॉंगींग टू द गव्हर्मेंट, द पिपल्स लँड. हाज्या पयलीं अशें सरकारी हेजेर जावं नाशिल्लें. पयलीं सनबर्न आयिल्लें तें कांदोळे आयिल्लें, थंय बरेचशे अशे प्रश्न उपस्थित जाल्ले, सँड ड्यून कटींग, हें कटींग, तें कटींग, मागीर थंयच्यान तें शिफ्ट जालें. आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की हे प्रॉब्लेम राष्ट्रीय लेवलाचेर ज्यो पार्टी आसा, पॉलिटिकल पार्टीज, नॅशनल पार्टीज, हें तांचें प्रॉब्लेम. आज जर ह्या सरकाराक जर भितरल्या भितर जर नाका जरी दिसता सनबर्न करचें न्हू, कित्याक लोकांक नाका म्हणून, जाल्यार सुद्दां ते कितें करूंक शकता. येता हुकूम वयल्यान आनी अशेंच जाल्लें आसा. रायट फ्रॉम द टायम 2007 काय 2008 जेन्ना हें चालू जाल्लें, तेन्नाच्यान जी सरकारां आसा तेंचे वडील थंय बसतात दिल्लीक, म्हणजे दिल्लीच्या राज्यान, म्हणून ते सक्ती करता की हें जावंकूच जाय. आनी हे बाबडे मागीर अशे तकली सकयल घालून कशेय भाशेन तें जावन गेल्यार पुरो, कशें जालें जावन गेल्यार पुरो, ह्या परिस्थितींतल्यान ते करता. सो मुद्दो कितें आसा, मुद्दो मेन लोकां मुखार, गोंयच्या लोकां मुखार खरें म्हणजे आसूंक जाय आशिल्लो तो आज अनएम्प्लॉयमेंट. इतले भुरगे आमचे बेकार आसा. सरकारान अशीं पावलां मारूंक जाय की आपल्या कडेन कितें घडटा ते भशेन आपले जमणी सुद्दां ह्यो यूज करून आमचे ह्या यूथ पिढीक कशे भशेन आमी वेवसाय, कामां,
तयार करून तितले ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करताले ताजेर फोकस आसूंक जाय आशिल्लो. आय हॅव नॉट सीन ह्या एसेंब्लीन तशें कितें घडटा म्हणून. स्पोर्ट्स मळार, शिक्षणाच्या मळार, भलायकेच्या मळार पावलां मारूंक जाय. डिस्कशन, हेल्दी डिस्कशन जावपाक जाय. कशे भशेन आमी सवलती वाडयतले लोकांच्यो ताचेर जायना. जी लँड फ्रॉड जाता गोंयांत, गोंयची मालमत्ता, गोंयचे कोणाच्यो जमनी भलतेच दिल्लीवाले आपले करून घेता. ऑफकोर्स भितरलो एक कोण तरी भेदी आसताच. हें करून खरें म्हणजे फटाफट अशें निकालान येवंक जाय आशिल्लें. तुमी कितें हें बसयता, कमिशन बसयता आनी कितें SIT बसयता, कांयच निश्पन्न जायना. तो मुद्दो आसूंक जाय आशिल्लो. लँड फ्रॉड्स. आतां एक उदाहरण म्हणजे आसगांव जें घडलें, म्हणजे कायद्याक कोंको दाखोवन ज्या भशेन पद्दतीन तें घर मोडलें आनी जंय पुलिसांचो इन्वॉल्वमेंट दाखयलो, सो मच सो की टॉप लेवल पुलीस अफसराची बदली जाली. ते चर्चेन येवपाक जाय आशिल्लें. कितें अशे बरेचशे इश्यूज आसा गोंयांत आज. ड्रग्स आनी इवन प्रॉस्टिट्युशन. एका काळार ह्याच BJP सरकारान बायनां एक कलंक तें सदांच म्हणजे कायमचें काबार करचें म्हणून एक पावल मारून तेन्ना तें सगळें क्लियर करून उडयल्लें. पूण आतां कांय वर्सां भितर परत सगळे कडेन ऑर्गनायज भशेन जें चलता, हाय प्रोफायल, कितें हें आमच्या गोंयच्या लोकांक फार घातक आसा. आनीक फुडार बरो ना ह्या भशेन जर चल्लें जाल्यार. हें एक्चुअली डिस्कशनान येवपाक जाय आशिल्लें. ड्रग्स जें प्रमाण वाडल्या, डिस्कशनान येवपाक जाय आशिल्लें. सो अशे बरेचशे इश्यूज आसा जे खरें म्हणजे डिस्कशनान येवपाक जाय. अजून थोडे दीस उरले. आय होप कितें तरी जातलें म्हणून. पूण ओवरऑल जे लोकांचो सेंटिमेंट आसा सेटिंगाचें अधिवेशन मे बी. दुसरें म्हणल्यार कितें आसा, जे मराठी पुस्तक रिलीज करता आसतना तेजेर एक व्हडली मिस्टेक आसली कवर पेजीचेर मराठी. ती आमचो कार्लोस फेरेरा तेंच्यांनी हेजे नदरेक हाडली. तरी आसतना तेजेर कांयच एक्शन जावंक ना. तेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? दॅट इज प्युअर केअरलेसनस ऑफ एवरीबडी. म्हणजे आतां हो स्ट्रक्चर येदो व्हडलो आसा गव्हर्मेंटान, रायट फ्रॉम द डिलींग एसिस्टंट टू तो सुपरवायझरी ऑफिसर आनी कोण ऑफिसर, मागीर डायरेक्टर, मागीर सेक्रेटरी, मागीर मिनिस्टर, आनी हे सगळ्यांचे लक्षांत येवंक ना. दॅट इज शियर केअरलेसनस. म्हणजे कोणाक पडूंक ना, करपाक जाय म्हणून केलां. एनिवे, सो लॉंग एज आतां तें करेक्शन केलां, वी कॅन फॉरगिव्ह देम. ओवरऑल सगळ्याच क्षेत्रांत केअरलेसनस दिसता. इट इज नॉट ओन्ली जस्ट एक पुस्तक, मराठी पुस्तकान तें अक्षर येवंक ना. सगळे कडेन केअरलेसनस, इंटेन्शनल ऑर अनइंटेन्शनल, पूण केअरलेसनस दिसता. दॅट इज वॉट इज वरींग एवरीबडी. ह्या गोंयांत पळय चल्लां. आनीक आतां सुद्दां जी इन्क्वायरी त्या शर्माचेर जाता, ज्या पद्दतीन जाता, जंय सरकाराचे वतीनच कोर्टाक सांगता की वी हॅव नो ऑब्जेक्शन इन ग्रांटींग बेल. म्हणजे ट्रूथ ऑफ द मॅटर जें आसा तें खरें कितले पर्यंत भायर सरतलें आय डोंट नो. कांय विशय येता ते रोखडेच पोंदाक पडटा. एक आमचे सायडीन दिता उदाहरण, एक आमचे एक प्रसिद्ध होमगार्ड विमल शिरोडकर, गरीब बाबडे, ताजें घर नॅचरल हेतून मोडलें. सगळे धांवपाक लागले, पॉलिटिशियन धांवपाक लागले, सगळे फोटो ऑफ करपाक लागले. आज विशय पोंदाक पडलो. कितें पोंदाक पडलो. हो खरो एक्चुली गोंयकाराचो विशय. हो एक होमगार्ड, एक बायल जाणें बरे भशेन सर्वीस दिली आनी तिका रेकग्निशन मेळ्ळें. लोकां कडल्यान रेकग्निशन, सरकाराच्या रेकग्निशनाक कांय अर्थ ना. लोकांनी तिका रेकग्निशन दिलें आनीक तिचें आज घर मोडलें. म्हणजे त्या ज्या परिस्थितीन ही बायल रावताली तें आनीक एक फावटी लोकां मुखार आयलें. विशय कितें, 30 वर्सां सर्वीस घातल्या उपरांत जॉब सिक्युरिटी ना, कांय पेन्शन ना, कांय टर्मिनल बेनिफिट्स ना. हो विशय विमल शिरोडकराच्या घराचें घर मोडलां तो विशय न्हय. म्हाका जर विचारशी हो विशय हे संपूर्ण होमगार्ड जे आसा काम करता हो तांचो विशय. ते इतली जर 25-30 वर्सां तुमकां दिता आयुश्याची आनी तुमी तांकां कांयच दिना परत. हो लार्जर इश्यू हो हांवें खूब फावटी घेतला हेजे पयलीं. सो सरकारान खरें म्हणजे ते विमल शिरोडकराचें घर बांदूंकूच जाय, नो डावट. पण ताज्या फाटल्यान ही परिस्थिती जी एका गोंयच्या बायलेचेर आयल्या, कित्याक लागून आयल्या ताचेर विचार जावपाक जाय. असलें हें ह्या अधिवेशनान डिस्कशनान येवपाक जाय. अशें जाल्यार म्हाका दिसता.